नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज 2 दिसांच्या इस्रायल दौऱ्यार वतले. भारत आनी इस्रायल ह्या दोनूय देशांनी आतंकवादा आड झुजपा खातीर सहकार्य करपी तांची वचनबद्धताय परतून उलोवन दाखयला. केंद्रीय मंत्रिमंडळान केरळ राज्याचें नांव केरळम अशें बदलपाच्या प्रस्तावाक दिली मान्यताय. नागरिकांची भलायकी ही सामुहीक जापसालदारकी अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हळां. आनी आयसीसी संवसारीक T20 क्रिकेट वस्तादपण सर्तीत काल रातीं जाल्ल्या सुपर 8च्या खेळांत इंग्लंड पंगडान पाकिस्तान पंगडाक 2 गड्यांनी हारयले. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज 2 दिसांच्या इस्रायल दौऱ्यार वतले. प्रधानमंत्री मोदी हांचो हो इस्रायलचो दुसरो दौरो आसतलो. ह्या भोंवडे वेळार ते भारत इस्रायल धोरणात्मक भागीदारीत जाल्ल्या म्हत्वाच्या प्रगतीचो नियाळ घेवपा खातीर इस्रायलचे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हांची भेट घेतले. ते विज्ञान आनी तंत्रगिन्यान, नवनिर्माण, संरक्षण आनी सुरक्षा, शेती, उदका वेवस्थापन, वेपार आनी अर्थवेवस्था तशेंच हेर मळावयल्या सहकार्याच्या संदींविशीं चर्चा करतले. हे बसकेंत परस्पर हिताच्या प्रादेशीक आनी संवसारीक मुद्द्यांचेर लेगीत चर्चा जावपाची शक्यताय आसा. प्रधानमंत्री आयज इस्रायलची संसद नेसेटात उलोवप करतले. प्रधानमंत्री मोदी इस्रायल संसदेत उलोवपी पयले भारतीय फुडारी आसतले अशें भारताचे इस्रायलांतले राजदूत JP सिंग हांणी आमच्या खासा खबराकारांक सांगलें. प्रधानमंत्री मोदी फाल्यां इस्रायलचे राष्ट्राध्यक्ष इसाक हर्जोग हांची भेट घेतले. हे भेटीक लागून दोनूय देशांमदली खूब तेंपासावन आशिल्ली धोरणात्मक भागीदारी आनीक घटमूट जातली अशें विदेश मंत्रालयान म्हळां. भारत आनी इस्रायलान आतंकवाद आनी आतंकवादी संघटना तशेंच तांचे प्रतिनिधी, समर्थक, प्रायोजक, अर्थपुरवणदार आनी सुविधा दिवपी हांच्या आड झुजपा खातीर सहकार्य करपी तांची वचनबद्धताय परतून उलोवन दाखयला. काल नवी दिल्लींत जाल्ल्या आतंकवाद आडच्या भारत इस्रायल जोड कार्यपंगडाच्या JWEच्या 10व्या बसकेंत दोनूय वटेन सगळ्या प्रकारच्या आनी प्रकटीकरणांतल्या आतंकवादाचो खर निशेध केलो आनी तांचे आड झुजपा खातीर शाश्वत, व्यापक आनी समन्वयात्मक कारवाय करपाची गरज हाचेर भर दिलो. भारतीय शिष्टमंडळाचे फुडारपण विदेश मंत्रालयातले आतंकवाद आडचे संयुक्त सचिव डॉ. विनोद बहादे हांणी केले. इस्रायलाच्या वटेन फुडारपण विदेश मंत्रालयातले स्ट्रॅटेजीक अफेअर्स ब्युरोचे मुखेली नादव एस्टर हांणी केले. तांणी दोनूय देशांमदीं जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याचो खर निशेध केलो आनी जापसालदार आशिल्ल्या आड खर आनी बेगोबेग कारवाय करप हाचेर भर दिला. तांणी आतंकवादी भरती, आतंकवादी हेता खातीर तंत्रगिन्यानाचो गैरवापर आनी आतंकवादी अर्थपुरवण हे सारख्या पारंपारीक आनी उदेन्मुख आव्हानांचो नियाळ घेतलो. आतंकवादी कारवायां खातीर मनीसबळ नाशिल्लीं विमानां, UAV, ड्रोन आनी कृत्रीम बुद्धिमत्ताच्या वाडट्या वापराविशीं हुस्को ह्या वेळार उक्तायलो. आतंकवाद आड जोड कार्यगटाची फुडली बसका इस्रायलांत जातली. केंद्रीय मंत्रिमंडळान केरळ राज्याचें नांव केरळम अशें बदलपाच्या प्रस्तावाक मान्यताय दिल्या. मंत्रिमंडळाच्या मंजुरी उपरांत भारताच्यो राष्ट्रपती केरळ नांव बदल विधेयक 2026 हे विधेयक केरळ राज्य विधानसभे कडेन तांचे विचार मांडपा खातीर धाडटले अशें मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत खबराकारांक म्हायती दितना म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें. केरळ राज्य विधानसभेचें मत मेळ्ळ्या उपरांत भारत सरकार फुडलो निर्णय घेतले आनी केरळ राज्याचें नांव केरळम अशें बदलपा खातीर केरळ नांव बदल विधेयक 2026 संसदेत सादर करपा खातीर राष्ट्रपतींची शिफारस घेतले अशें मंत्री वैष्णव हांणी सांगलें. केरळ विधानसभेत 24 जून 2024 ह्या वर्सा केरळ राज्याचें नांव केरळम असो बदलपाचो थाराव मंजूर केल्लो. अमेरिका भारत रणनीती भागीदारी माचयेन USI SPF नवी दिल्लीत आयोजीत केल्ल्या पर्यटन फुडारपण शिखर सभा 2026चे उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी काल उक्तावण केलें. पर्यटन हो एक उद्देगापरस चड आसा आनी संस्कृताये मदली ती एक आर्थीक संद आसा अशें तांणी हे वेळार सांगलें. हे वेळार उलयतना तांणी मुखार म्हळें. The future of tourism is not just about numbers, it is about the impact. It is about how responsibly we grow, how inclusively we develop, and how strategically we collaborate. May this summit mark a new chapter in our collaborative story, one defined by sustainability, innovation, inclusivity, and shared prosperity. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर.
आता मुखावेल्यो खबरो. नागरिकांची भलायकी ही सामुहीक जापसालदारकी अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हळां. गरिबांतल्या गरिबांक लेगीत वेळार आनी फावो ती वैजकी सेवा मेळची हे खातीर सगळ्यांनी एकठांय येवन वावर करचो अशें तांणी सांगलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी काल मुंबयच्या पीडी हिंदुजा हॉस्पिटलांत जीव वाचप आनी निरोगी भारत निर्माण करप ह्या नांवान देशव्यापी मोहिमेचो शुभारंभ केलो. आपल्या उलोवपांत राष्ट्रपतींनी भलायकेच्या म्हत्वाचेर भर दिलो. सगळ्या नागरिकांची भलायकी बरी उरची आनी बरी भलायकी सेवा मेळची हे खातीर फाटल्या दशकांत सरकारान जायतीं म्हत्वाचीं पावलां उबारल्यात अशें तांणी सांगलें. हे संबंदी राष्ट्रपतींनी आयुष्मान भारत येवजण, मिशन इंद्रधनुष, टीबी मुक्त भारत, पीएम रिलीफ अशा जायत्या सरकारी येवजण्यांचो उल्लेख केलो. भलायकी क्षेत्रांत हेर क्षेत्रां प्रमाण तंत्रगिन्यान आनी एआय हांचो म्हत्वाचो वांटो आसा आनी फुडाराक ताची भुमिका वाडटली अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी सांगलें. देखून हाचे खातीर आमी तयार रावंक जाय. सरकार नवनिर्माण आनी नव्या तंत्रगिन्यानाचो व्यापक वापर करपाक फावो अशी पर्यावरण यंत्रणा तयार करता अशें तांणी सांगलें. आयज आयुष मंत्रालयान आयोजीत केल्ल्या राष्ट्रीय भलायकी मेळाव्याचें उक्तावण बुलढाणा जिल्ल्यांतल्या शेगावात तांच्या हस्तुकीं जातलें. तशेंच नागपुरांत ब्रह्मकुमारींनी आयोजीत केल्ल्या एकवट आनी विस्वासांतल्यान महाराष्ट्राचे भांगराळे युग ह्या राज्य पावंड्यावेल्या उपक्रमाच्या उक्तावण सुवाळ्याक लेगीत राष्ट्रपती हाजीर रावतल्यो. शेतकी आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी 31 मार्च मेरेन शेतकार कल्याणा खातीर राज्यांक दिल्ल्या निधीचो 100% वापर करपाची गरज आसा अशें म्हळां. काल नवी दिल्लींत तांणी हेर राज्यांतल्या शेतकी मंत्री आनी वरिश्ठ अधिकाऱ्यांकडेन बसका घेतली त्या वेळार ते उलयताले. ह्या बसकेंत राष्ट्रीय शेतकी उदरगत येवजण आनी कृशी उन्नती येवजणेचे प्रगतीचो नियाळ हे वेळार घेतलो. तळागाळांतल्या शेतकारांक लाव मेळचो हे खातीर केंद्रीय निधीचो वेळार आनी योग्य तरेन वापर करप गरजेचें अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अभियाना खाला केंद्र सरकार शेतकारांक मोलादीक आदार दिता अशें तांणी सांगलें. रबी पिका खातीर मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात ह्या राज्यांनी दर आदार येवजणे खाला चणे, मोसंबी आनी मसूर हांची व्हड प्रमाणांत खरेदी करपाक मान्यताय मेळ्ळा अशें तांणी हे वेळार सांगलां. आर्थीक वेव्हार मंत्रिमंडळ समितीन महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, बिहार आनी झारखंडांतल्या 8 जिल्ल्यांचो आस्पाव आशिल्ल्या 3 मल्टीट्रॅकिंग प्रकल्पांक मान्यताय दिला. प्रकल्पांचो वट्ट खर्च सुमार 9,072 कोटी रुपया इतलो आसा आनी 2030-31 मेरेन ते पुराय जातले. बिहारांतल्या पुनरक आनी किऊल हांचे मदल्या तिसऱ्या आनी चवथ्या मार्गात तशेंच झारखंडांतल्या गमरिया आनी चंडील हांचे मदल्या तिसऱ्या आनी चवथ्या मार्गात गोंडिया जबलपूर रेल्वे मार्ग जोडपाचो प्रकल्प दुपेटीन करपाचे आसात अशें मंत्री वैष्णव हांणी सांगलें. हवामान खात्यान आयज अंदमान आनी निकोबार जुंव्यांत हलको ते मध्यम स्वरुपात पावस गडगड आनी खर वारें मारपाचो अदमास उक्तायला. छत्तीसगड, भितरले कर्नाटक, केरळ, माहे, तामिळनाडू, पुद्दुचेरी, करायकल आनी विदर्भ ह्या वाठारांनी गडगड आनी वीज पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण आयज सकाळीं पंजाब आनी ओडिशांत दाट धुके आसपाची शक्यताय उक्तायला. तशेंच फुडल्या 7 दिसांत देशाच्या वायव्य वाठारांत चडांत चड तापमान 3 ते 4 डिग्री सेल्सियस इतले वाडटले असोय अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आयसीसी संवसारीक T20 क्रिकेट वस्तादपण सर्तींत काल रातीं जाल्ल्या सुपर 8च्या खेळांत इंग्लंड पंगडान पाकिस्तान पंगडाक 2 गड्यांनी हारयले. श्रीलंकेंतल्या पलकेल्ले आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमांत जाल्ल्या ह्या खेळांत पाकिस्तान पंगडान पयली फलंदाजी करतना निर्धारीत 20 षटकांत 9 बाद 164 धांवड्यो केल्ल्यो. साहिबजादा फरहान हाणें 63 धांवड्यो केल्यो. उपरांत पाकिस्तान पंगडान दिल्ले 165 धांवड्यांचे मोख इंग्लंड पंगडान 19.1 षटकांत पुराय केले. कर्णधार हॅरी ब्रूक हाणें बेसबरो खेळ करतना शेकडो मारलो. आयज सुपर 8च्या खेळांत न्यूझीलंड आनी श्रीलंका पंगडा मदीं खेळ जातलो. हो खेळ कोलंबोच्या प्रेमदासा स्टेडियमांत सांजे 7 सुरू जातलो. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज 2 दिसांच्या इस्रायल दौऱ्यार वतले. भारत आनी इस्रायल ह्या दोनूय देशांनी आतंकवादा आड झुजपा खातीर सहकार्य करपी तांची वचनबद्धताय परतून उलोवन दाखयला. केंद्रीय मंत्रिमंडळान केरळ राज्याचें नांव केरळम अशें बदलपाच्या प्रस्तावाक दिल्ली मान्यताय. नागरिकांची भलायकी ही सामुहीक जापसालदारकी अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हळां. आनी आयसीसी संवसारीक T20 क्रिकेट वस्तादपण सर्तींत काल रातीं जाल्ल्या सुपर 8च्या खेळांत इंग्लंड पंगडान पाकिस्तान पंगडाक 2 गड्यांनी हारयले. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 6:30 आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.